Minister Govind Gavde's question after meeting with PWD officials. Bring me the artists who criticized the original sound system of Kala Akademi because it was broken. Today's meeting pre-planned. We have not held this meeting because of 4 people who throw bombs. आणि आमच्या सगळ्या कलाकारांक पावनी, आमच्या मिनिस्टरांक पावनी, आमच्या आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टराक पावनी, सगळ्यांक पावनी. ही जी वास्तू आसा कला अकादमी फाटली 3 वर्सां जाली बंद आशिल्ली आणि ही वास्तूची गणना अशी आसा की आशिया खंडान ह्या वास्तूचें नांव घेतलें वतालें. हांगा जर पिन पडली जाल्यार फाटल्या मनशाक तें आयकोपाक येतालें. फाटली 3 वर्सां जाली आमच्या सरकारान ही रिनोवेट करपाच्या नांवान कितें तरी केलां. आता कितें तरी केलां तें कितें केलां हें तुमकां सांगपाक सोदता हांव. 70 का 75 कोटी मोडून आमची कला अकादमीचें रिनोवेशन केलां अशें गोविंद गावडे मानाधीक मंत्री म्हणटा आणि ताका क्लीन चिटूय आमचो मुख्यमंत्री दिता. जर 75 कोटी रुपया मोडून हे रिनोवेशन केलां जाल्यार हे 4 स्पिकर आमी भाड्याचे हाडून लायल्या. भितर मायक आसा ते सगळे भाड्याचे. ही दशा माझ्या पंढरीची, आम्ही कलाकारांची पंढरी म्हणटा ती अकादमी, त्या पंढरीची केल्या. हांकां कोण माफ करचो ना. आमी गोंयकार तरी माफ करचे ना आणि तांकां काळूय आनी इतिहासूय माफ करचो ना. हांव मागता मातसो कर्टन ओपन करचो, मातसो कर्टन ओपन करचो. ही जाली साऊंड सिस्टमाची गजाल. चार्ल्स कुरेया खूब नांवां दवरली आमी. जाणें आपली तकली वापरून हेजे एकॉस्टीक तयार केल्ले. ते एकॉस्टीक काबार करून दवरला, कारण हो मल्टी पर्पज हॉल न्ही, हे थिएटर आशिया खंडान हेजें नांव आशिल्लें. आनी हे एकॉस्टीक आसा पळय थंय आवाज घुमता म्हणून आमकां ह्या थिएटराची साऊंड सिस्टम जी कितलेशेच कोटी मोडून गेल्या ती तयार जायना. फाटल्यान आमी ह्यो ज्यो लायटी दिश्टी पडटा पळय, ह्यो लायटी आखांत ज्यो आशिल्ल्यो कोणूच हेका नांव दवरपाक शकनाशिल्ले. पूण आयज ह्यो LED वापरल्या. 1000चो जो स्पॉट आशिल्लो तो काडून 100चो स्पॉट घातला. जेन्ना तुमकां नाटक जेन्ना प्रेजेंट करता तेन्ना खुबसो काळोख दिसता. हो काळोख आमचो न्ही, हो कला अकादमीन जें कितें कर्म केलां ह्या मिनिस्टरांनी आणि तांच्या जाळवणदारांनी, तांची ही कर्मां. ही लायट ऑटोमॅटीक कलर चेंज जाता. तिसरी गजाल, हो जो पड्डो आसा तो पड्डो भितर वता, ऑटोमॅटीक भितर वतलो. आयज आमकां तो ओडून भितर व्हरचो पडटा. ही परिस्थिती करून दवरल्या. ही कला अकादमीची परिस्थिती. म्हणून हांव कला अकादमीच्या अध्यक्षाक, आमच्या मानाधीक मुखेलमंत्र्याक कोणे कलाकारांक सांगू ना सांगू, एक कलाकार म्हणून म्हाका सांगपाक जाय, कारण हो आमचो जनतेचो पयसो तुम्ही वाट लायला हे खणखणीतपणान सांगता तेन्ना तुम्ही जाग्यार येतले. तुमचे सगळे उजीर एक निवेदन एक कलाकार म्हणून हांव ताका दिवपाक सोदतां. फक्त 1 मिनीट घेता. ते कितें निवेदन केलां तें वाचता. म्हज्या फेसबूक पेजीचेरूय तें आसतलें. राजदीप नायक वळवय सावय वेरे, फोंडे गोंय. फोन नंबर 9923415622. प्रति अध्यक्ष कला अकादमी पणजी गोंय. तारीख 29/4/2024. विषय कला अकादमीच्या दीनानाथ मंगेशकर सभाघरात संबंधान एक निवेदन. नमस्कार, हांव राजदीप नायक, गोंयचो एक नाट्य कलाकार. तुमकां निवेदन दिवपाक सोदता की आमची कला अकादमी जी आमच्या कलाकारांची पंढरी आशिल्ली ती रिनोवेट करपाच्या नांवान तिची दशा जाल्या अशें आमकां दिसता. आनी हें आमी तुमच्या नदरेक हाडून दिवपाक सोदता. आशिया खंडान नावलौकीक मेळोवपी कला अकादमीचे थिएटर आवाजा येवजणे खातीर आनी एकॉस्टिका खातीर फामाद आसले. त्या आवाजा येवजणेची अवधी काय जाल्या. एकॉस्टीक सारकें नाशिल्ल्यान ह्या थिएटरान आवाज घुमता. 70 कोटी मोडून रिनोवेट केल्या ह्या थिएटरान आयज आमकां नाटक सादर करतना भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून सादर करचें पडटा. अशें कित्याक? आमी तुमकां विनंती करता, एक तर तुमी साऊंड सिस्टम जाग्यार घालची, ना तर भाड्याचे जे आमचे कडच्यान पयशे वसूल करता तातूंत तरी आमकां सवलत दिवची. ह्या थिएटराच्यो लायट्स आदी खूब बऱ्यो आसल्यो, आतां त्यो काडून LED लायट्स घातल्यात, ज्यो खऱ्या म्हटल्यार नाटका खातीर अजिबात योग्य ना. ज्यो LED वापरतना आपोआप रंग बदलता, जशे तुमचे मिनिस्टर रंग बदलतात तशे. आदी आशिल्ले 1000चे स्पॉट काडून तुमी 100 वॅट्साचे पार घातले, ताचो उजवाड सारको पडना, हेय जाग्यार घालचे. जो मुखावयलो पड्डो आसा तो आदी पूर्णपणान भितर वतालो, तो आतां अर्द्यारूच उरता. जशें आमकां कलाकारांक आडखळ जाता तोय सारको करचो. आदी नाटक सादर करतना आमकां कलाकारांक जाय तितले प्लॅटफॉर्म उपलब्ध आशिल्ले. आयज ते प्लॅटफॉर्म नाशिल्ल्यान नाटक सादर करतना त्रास जाता, तेय आमकां उपलब्ध करून दिवचे. ग्रीन रुमान आशिल्ल्या लायटीचे जायते पॉयंट्स चलनात. हालींच सारके केल्ले लायटीचे पॉयंट इतले बेगीन कशे पाड पडले हाचें अजाप दिसता. ग्रीन रुमान बायलांच्या टॉयलेटीन लायटी पेटनात, त्योय जाग्यार घालच्यो. आनी अश्यो कितल्योश्योच गजाली आसात ज्यो सारक्यो नात, त्यो सारक्यो करून दिवच्यो. निमणी एकूच मागणी करता. चार्ल्स कुरिया बाबाची कला अकादमी आमकां गोंयकारांक, गोंयच्या कलाकारांक दिल्ली,
जिका आमी आमचे देऊळ म्हणटाले आनी प्रेक्षकांक आमचो देव म्हणटाले ती आमकां आसा तशी करून दिवची आनी ती तशी दितली अशें तुमी उतरूय दिल्लें त्या उतराक जागचें ना तर आमकां कलाकारांक ह्या कला खातीर रस्त्यार येवचें पडटलें. आशा करता तुमी कलाकारांचें दुख्ख समजतले आनी जाता तितले बेगीन हाजेर तोडगो काडटले. बरें मागून तुमचो राजदीप नायक एक नाट्य कलाकार. तुमच्या सगळ्या साक्षीन हांव कला अकादमीच्या जाणवणदाराक आनी सरकाराक सांगपाक सोदता, प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदता, हे पयशे तुमच्या घरा कडचे न्ही, आमच्या कश्टाचे पयशे. जशी कला अकादमी आशिल्ली तशीच आमकां जाय पडटली. गोंयचो कलाकार उठो न उठो, राजदीप नायक कलाकार म्हणून सगळ्यांत फुडें आसतलो आनी तुमकां जाय तशी ही कला अकादमी परती जावची ह्या खातीर हांव आवडटलो. देव बरें करूं. कितलेशे तियात्रीस्ट कलाकार आवाज करिना. हांव मागता सगळ्या कलाकारां कडेन की आवाज करुया आनी ही कला अकादमी चार्ज करुया आनी आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान जी आमकां दिल्ली तशी करून घेवया. देव बरें करूं. आमी सांगिल्लें आसा की 8 दिसां भितर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी बारीक गोष्टी एक्सेप्ट सावंड कितें आहा, सावंड ते येवपाक जाय, ते ऑर्डर केल्ली आहा, ताका मॅच जावपाक जाय, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आहा त्यो टॅक्निकली बाजू. पूण आज नाल्यार फाल्यां हे जो सावंडाचो जो विशय जो आसा तो आनी कालूच कोणी तरी आमकां सजेशन दिता म्हणून आमी तो घेवना. आमकांय खबर आहा हो विशय आमी गेली 2 म्हयने पयलू आमी घेतिल्ले आसात. मदीं मातशें कितें आसा एक ह्या फावटी थोडोसो तांकां आमकां ऑर्डर दिवपाकू मेळना. कोड ऑफ कंडक्ट आहा, हें आसा तें आहा, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आहा. बट डेफिनेटली कितली भितर मेळटा. पळय दुसरी गोश्ट सांगता, हांवेनूय थंय नाटक केल्लें आहा, तुमी नाटक पळयलेलें आहा, तोच सावंड तो. कोणाक जर कितें जर काही गोष्टी आतां तियात्र आसता कितें अशें तियात्र जाले की जाणीन त्याच सावंडाचेर सुद्दां तियात्र केल्लो आहा. थोड्या जाणांनी भायल्यान हाडिल्लो आहा सावंड, कारण तांकां तें तशें जाय पडटा त्या प्रमाणे तें केल्लें आहा. सो विशय हांगसर विशय ना. सावंड जो पर्यंत बाकीच्यो सगळ्यो काही गोष्टी जाग्यार पडना तो पर्यंत सगळ्यो काही गोष्टी वेवस्थीत. बट डेफिनेटली एक्चुली सावंड जो विशय जो आसा तेजी म्हाकाय खबर आसा, कारण हांवूय एक नाटककार जावन आसा. पूण ताजेर आमगेलें जो BOQ जो आसा कॉन्ट्रॅक्टराचेर तातूंत कांय मिस्टेक ना. कारण कॉन्ट्रॅक्टराक जे BOQ जो आशिल्लो कन्सल्टंट जो आसा आनी हेजी जतनाय आमी बरीच 2-3 म्हयने पयलीं आमी घेतिल्ले आसात. आमकां एक्स्ट्रा थोडोसो स्पिकर जी फ्रिक्वेन्सी जी आसा ती आमकां वाडोवपाक जाय आनी इट इज ऑन द पायपलायन आसा. आनी हें हांवें वारंवार सांगिल्लें आसा की एक 2-3 म्हयने आमकां लागतले कितें पयलीं जावन. कारण हो विशय आमकां तियात्रिस्ट जे आसा तियात्रिस्टा माध्यमांतल्यान सुद्दां आमकां विशय येयलो आनी आमी ऑन द स्पॉट आनी क्वीक डिसिजन ताजेर घेतिल्लें आसा. आनी PWDन आपली फॉर्मेलिटीज ऑलरेडी सुरू केल्ली आसा. आतां दुसरें आनी एक गोश्ट आसा तें आमी मान्य करपाक शकता कित्याक इट इज अ सॉफिस्टिकेटेड सावंड आहा आनी तो मॉनिटरींग करपा खातीर तो चलोवपा खातीर जे आमचे टॅक्निकल जे टीम जे आहा ते थोडे मातशें एक्सपर्टिजम लागता. आनी एक्सपर्टिजम लागले कारणान तागेलो तो हात बसना दिल्ली आहा. आनी कार्यक्रम जितले जाले पयलीं तितले कार्यक्रम बरेचशे आनी सावंड सिस्टम भायल्यान हाडलो. हांव मानता जो सावंड सिस्टम भायर हाडचो पडटा, हें हाडचो पडटा, तें हाडचें पडटा, पूण ऑपॉर्च्युनिटी तरी मेळपाक जाय न्ही तें. बरें बेश्टे आमी जे ते वेळाचेर आमी कार्यक्रम आमी हें कदें करतात कितें करतात की टेस्टिंग करतात त्या तो तितपुरतो आसता न्ही. जेन्ना पण एंटायर 3 वरांचो जेन्ना कार्यक्रम किंवा 2 वरांचो जेन्ना कार्यक्रम ज्या वेळाचेर जातलो त्या वेळाचेर ताका खंय ताका टॅक्निकल ताका हें करपाक जाय, मॉनिटरींग जावपाक. आमचो सावंड सिस्टम खराब आसा हें तूं सर्टिफाय दिवपाक शकता, तूं दिवपाक शकता. कलाकार दिता न्ही. कोण कलाकार दिता? कलाकार न्ही. काल कलाकारानूच एक सांगलें की आनी तियात्रिस्टांनी बायट्स कितें दिल्या, रिएक्शनां दिल्या की सावंडाचो वाट लावन उडयल्या म्हणून. कोणीन वाट लावन उडयल्या? ह्या नव्या रिनोवेटेड सावंड कांयच सारको ना म्हणून. सावंड कांय सारको ना कितें आतां बिकॉज कलाकारूच सांगता सावंड तो कोणी मॅन्युफॅक्चरर कोण कला अकादमी न्ही पयलींचो आशिल्लो तो तुमी डिसमेंटल केलो दिसता सिस्टम सावंड पयलींचो सावंड सिस्टम जाय जाल्यार पयलो सावंड सिस्टम घालुया. ती आमी बरें दिवपाचो प्रयत्न केलो न्ही रे. पूण ती सक्सेसफूल जालें ना न्ही. सक्सेसफूल जालें कलाकार सांगता न्ही ते. कोण कलाकार सांगता? हे परफॉर्म करपी कलाकारांक म्हाजे मुखार काल कलाकारान स्टेजी वयल्यान सांगलें न्ही. दॅट इज तें कितें आसा तें कांय गोश्टी कायदेशीर त्यो कांय गोश्टी जातल्यो. दॅट इज नॉट एन इश्यू. पण म्हाका एक सांग पळया सावंड सिस्टमाक अशे कितलेशे कार्यक्रम थंय जाले कला अकादमीचोच कार्यक्रम सावंड सिस्टम घेवन भाड्याचे सिस्टम. पूण तो प्रॉपर ना म्हणटा न्ही कोण सर सांगता ते. तुका? सरकारी म्हणून तुम्ही केला आसतो कोण सांगता? कलाकार सांगता सर. कोण कलाकार? राजदीप नाईक सांगता. हू इज ही? तियात्रिस्ट सांगता. तियात्रिस्ट सांग मरे. तियात्रिस्ट नाव सांग. आमी बायट घेतल्या, रिएक्शनां घेतल्या. एक गोश्ट सांगता ह्या तियात्रिस्टाचें हांव तुमकां जे वेळाचेर सावंड आमी टेस्ट केलो त्या वेळाचेर नाटककार आशिल्लो
त्या वेळाचेर तियात्रिस्ट आशिल्लो, त्या वेळाचेर क्लासिकल जे प्रोग्राम जे घडटात हेवूय लोक आशिल्लो आनी तांकां आमी कांय गोश्टी फीडबॅक दितिल्ले आसले. सगळे नाटककारांक सगळे तियात्रिस्ट बाल्याक आमी आपोवपाक शकना, हो विशय आहा. म्हणून हांवें म्हणिल्लें आहा. आनी हांव हांगसर आसा पळय न्ही, कलाकारांक जें कितें जाय तें मेळटलें आनी म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी घेवपा खातीर. आनी कितें आयची मिटींग ही प्लॅनड काल आनी आयज करूं ना, ती आमगेली आमी ऑफिशियली तांकां आमी लॅटर केल्लें आसा, बाबा अमके तारखेक आमकां एक मिटींग आमी घेवया. आनी हें आमगेलें जावचे पयलू तो स्लॅब सुद्दां जावचे पयलू आमी ठरलेलें आसलें. इट इज नॉट मीन दॅट कोण तरी एक दोग जाण कोण बॉब मारता म्हणून ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी हातीन घेवना. जशी कलाकारांक बाकीचे कलाकारांक जशी ह्या कला अकादमीची हें आसा तशें म्हाकाय आसा. पूण हो प्रॉब्लेम जो आसा इश्यू आतां तो सॉल्व जातलो काय ना? जातलो. केन्ना जातलो?